नमस्कार, आज आम्ही पुया गावात असतात आणि खूप खुशी दिसतात की पुया गावाची महिला ही आपल्या स्वतःच्या युतीच्या संस्थेच्या बळाच्या उभी राहण्याचा प्रयत्न करतात. त्याला लागून आम्ही उदगत संस्थेतर्फे कोको नॅचरल ब्लूम वर्कशॉप या उदगत संस्थे अंडर आम्ही हांगासर कंडक्ट केलो. आमचो आरोंदेकर टिचर जो पेडण्या तालुक्यातलो पेडण्यातलो तांकां शिकोवपाक हांगासर कंटिन्युअसली 4 दीस येयला आनी बरे पैकी तेंच्यांनी झाडू करपाक शिकली आनी एक सगळ्यांत तेंचे तोंडाचेर एक स्मायल एक खुशी की झाडू करपाक ती शिकल्या ताणी म्हणून आनी तांकां आमी प्रोत्साहन दिवपा खातीर तांकां PADA दिल्ली आसा. तशेंच प्लांट्सूय सप्लिंग्सूय वाडटात तेका फुडें जर तांकां तो वेवसाय करपाक जाय जाल्यार तोय आमी आदार दिवपाक प्रयत्न आमचो चालू आसतलो. कित्याक स्वयंपूर्ण आमचे मांद्रे जावचे म्हणून आमी प्रत्येक क्षेत्रांत आपआपल्या पांयाचेर उबे कशे रावतले, स्पेशली महिला आपल्या जिवाचेर कशी उबी रावन कशे सोर्स ऑफ इन्कम आपलो जनरेट करतली, ऑर ना की आपल्या आनी कोणाचे डिपेंडंट रावचे पेक्षा आपले स्वतःचे इन्कम क्रिएट करपा खातीर आमी हे वर्कशॉप्स बारीक बारीक वर्कशॉप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सेल्फ डेव्हलपमेंटाचेर स्किल्स आमी तयार केल्यात. ह्या उदरगत संस्थे अंडर आमी मोटिवेट करून आमच्या स्थानिकांक स्थानिक महिलांक आमी फुडें काडपाचो प्रयत्न करतात. सगळ्यांक वळखता तिंगेरूय हांव वयतालीं आनी आमी कितें करूंक जाय जाल्यार तेची आजी आमकां व्हरताली. तेजी आतां मोडली जाली, आमी लोकांच्या घरा गेलो, आमकां आतां ओळख ना पाळख ना. आईक म्हणजे तालुका आतांच न्हू, पयलीं पासून ओळखता तेजो स्वभाव आनी तो कसो कितें पळय तें म्हाका खबर आसा. आनी हे असोच न्हू आमकां वतन जो मनीस कसो मेवळो आनी इतले तेप आमी आसा. म्हाका जाल्यार आतां लग्न 47 वर्सां फक्त 28 वर्सां हांव कितें शिकोवंक ना घराची हेतून. पूण ह्या भाईचे दृश्टीन आतां हांव हांगा येवन शिकलें, 3 दीस जायना जावं 4 दीस जायना, पूण कितें तरी हांव शिकलें. म्हाका कळ्ळें एक झाडू हाडटलें जाल्यार 250 रुपया म्हाका बाजारांत खर्चोन मार. आतां हें म्हाका स्वताचें म्हाका कळ्ळें की कशें झाडू येना बाय, कशें हीर काडप, कशें तासप, कशें दोरी बांदप हें शिकलें. हें म्हाका खूब ज्ञान मेवलें खातीर मेवलें. आमकां जीप सरान हो एक बरो टायम दिलो 4 दिसांचो आनी आमी इतली हुशार आसली आनी सगळ्यांक मज्जा येयली सांगली करून सिटीन पयलीं सुवातेर. आमी कांयच नको आली आनी आमकां चडांत चड सगळ्यांक बरें दिसलें आनी हांव जिंकपाक थँक्यू म्हणलें.